आसा। आमी सदांच तांची ऋणी आसतली। गोय सरकार गोय मुक्ती खातीर लढो दिवपी सुटके झुजाऱ्यांच्या प्रती सदांच उपकारी आसा। सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारात रोजगार दिवपाची येवजण गोय सरकारान 2013 वर्सा सुरू केली। ह्या येवजणे खाला फेब्रुवारी 2026 मेरेन वट्ट 397 उमेदवारांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यात प्रायोजित नोकऱ्यो आसात। 2013 नोंद जावंक नाशिल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यां खातीर निमाणी संद म्हण राज्य सरकारान मार्च 2026 नवे अर्ज मागयले। हातूंत वट्ट 79 अर्ज नोंद जाले। आयज तातूंतल्या 27 सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक जॉब ऑफर लेटर आमी भेटयतात। धावतो वेळ मतींत दवरून प्रतिकात्मक उणे 2 सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक ही ऑफर लेटर मानेस्तांच्या हस्तुकी आता भेटयता। मागता राज्याचे मानाधीक राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजूजी हांचे लागीं की तांणी जॉब ऑफर लेटर भेटोवचे। श्रीमती मिलन हरिश्चंद्र कारबोटकर हाका विनंती आसा की तांणी माचयेर येवन ते लेटर स्विकारचे। श्रीमती सिद्धी गजानन गावकर हाका विनंती आसा की ताणे माचयेर येवन हे जॉब ऑफर लेटर स्विकारचे। देव बरें करूं। तशेंच उरिल्ल्या 25 जाणांक विनंती आसा की ताणे कार्यावळ सोंपले उपरांत मानेस्ता बरोबर माचयेर येवन फोटो काडचो। मडगांवां घेतिल्ल्या सभेत सुटके झुजारी डॉक्टर लाम मनोहर लोहिया हांणी क्रांतीची ज्योत पेटयली। तांच्या उतरांनी ल्हान व्हडांच्या मनात त्यागाची भावना जागयली आनी हेच भावनेन जल्म दिलो तो गोंया खातीर, गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजपी सुटके झुजाऱ्यांक आनी गोंय मुक्तीच्या संग्रामाक। गोंय दमण आनी दीव स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष श्री रोहिदास देसाय हांका विनंती करता की तांणी उलोवप करचें। हांगा हाजीर आसल्या भुरग्यांक, जाणट्यांक, आमच्या पत्रकारांक, मिडियाक, पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी आमच्या माचयेर आसल्या मानेस्तांक हांव उगडास करतां म्हजे थोडे अनुभवाचो आनी 2 उतरां तुमकां सांगूंक सोदतां। गोंय क्रांती दिसाचे सगळ्यांक तुमकां परबीं। आयच्या सुवाळ्याचा मुखेल अतिथी भोवमानीस राज्यपाल अशोक गजपती राजू आनी म्हज्या मोगाळ गोंयकारांनो, आयज क्रांती दीस गोंय मुक्ती मशाल जे दिसा पेटली आनी ह्या मशालीचो उजो क्रांतिकाराच्या काळजांत पेटलो तो हो दीस स्वतंत्र सैनीक राम मनोहर लोहिया आणि मडगांव हांगासर गोंयकाराची काळजांत ही ज्योत पेटयली। ती गोंयभर न्ही तर देशभर पातळली। ह्या खऱ्या अर्थान गोंय सुटकेची जून सुरू जाली। आयज हो 80वा क्रांती दिन। गोंय सुटके खातीर क्रांती दिन उगडास काडटना सुटके झुजाऱ्यां खातीर आपले जीव आपयले आनी हाल सोंसले सगळे सुटके झुजाऱ्यांक उगडास करपाचो हो दीस। गोंय मुक्त जावन आज विकासाचे देखेन नेटान फुडें चल्ला। गोंय मुक्तीसान आज मेरेन सगळ्या सरकारांनी गोंयच्या विकासान आपले योगदान दिलां। आज गोंयचे मुख्यमंत्री एक तरणाटो फुडारा कडेन आसा। दोतोर प्रमोद सावंत हे फाटल्या 7 वर्सां गोंयचे नेतृत्व करता आनी त्याच्या फुडारपणा खाला
जायत्यो बऱ्यो गजाली जातात हे राखपा खातीर आमी सगळ्यांनी वावरूंक जाय गोंय राखपा खातीर. पूण हे करत आसतना फक्त सरकाराक दोश दिवून जावचो ना. आमी गोंयकारांनी बी तितलेच शिटूक रावूंक जाय. तरणाट्याचो फुडार सुरक्षीत जातलो जाल्यार तांकां रोजगार फावो जावपाक जाय. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें कितलेशेच पावलां मारल्यात. तांची खरी तोखणाय करपाची पडटली. ते म्हटल्यार गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक निर्णयाचेर ते ठाम रावले. सरकारांतल्या लोकांच्या प्रेशराक ते बळी पडोंक ना. नोकर भरती गणोतेक जावका हाल लागून ताणें घेतलो निर्णय. दोतोर तूं केन्नाय बळी पडनाका, कोणाक भिनाका. तुका सगळ्यांचो तेका आहा. तुगेल्या उतरान सांगता तुका भिवपाची गरज ना. एक थारला दबाव बळी पडनासतना गोंयच्या फुडाराक लागून घेतले बरो निर्णय राखून दवरपाक धाडस लागता. सरकारान ज्येष्ठ नागरिकाच्या विशया कडेनय बी संवेदनशील पळोवंक जाय. ज्येष्ठ नागरिकांक सुरक्षीतपणान फिरपाक मेळपाची परिस्थिती तयार जावपाक जाय. ज्येष्ठ नागरिकांक शारांनी भायर सरोन बीन कठीण जायत चल्ल्या हाचे कडेन ताणें लक्ष दिवचें. गोंयचें पर्यावरण राखता आसतना विकास आनी पर्यावरण संरक्षण हाचे समिती घडून येवंक जाय. हाची जतनाय आनी घेवची. सुटके झुजाऱ्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाचे बाबतींत ताणें मारले पावलां तोखणाय करपा सारकी आहा. ताणें ह्या लोकांक नोकऱ्यांक फावो करून तांचे आमी सुटके झुजारे संघटना स्वागत करता. कांय जाणांचेर अन्याय जाला तेचेरूय बी सरकार गव्हर्मेंट पर्यंत पळयतले अशी आस हांव बाळगिता. सगळ्यांक क्रांती दिसाची परबी दिता आसतना आमी सगळ्यांनी आमचें गोंय सांबाळून दवरपाक जाय अशें म्हणून 2 म्हजी उतरां सोंपयता. जय हिंद, जय गोवा. सर, ही भूंय व्हड त्यागाची, ही भूंय व्हड रत्नांची. या भुये खातीर बलिदान केल्ल्या विरांक सलाम आमचो. गोमंत भुयेच्या क्रांतीचो भांगरा दीस हो आयचो. आमच्या भांगराळ्या गोंय भुये खातीर आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमकां स्वातंत्र्याची भेट दिवपी आदरणीय सुटके झुजाऱ्यांक आयज आमी नमन करतात. भोवमानेस्त मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां उलोवप करपाची विनंती करता. नमस्कार आणि येवकार. 18 जून आयज गोंयचो क्रांती दिन. ह्या क्रांती दिनाच्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं हजर आसात गोंय राज्याचे मानाधीक राज्यपाल तुसापती अशोक गजपती राजूजी, आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, आमचे फ्रीडम फायटर्स असोसिएशनचे अध्यक्ष बाब दाद देसाई, तशेंच लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आल्लेमो, मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर, राज्याचे CS डॉक्टर कांडावळू, समोर आशिल्ले प्रशासनातले सगळे अधिकारी आणि व्हडा संख्येत हांगा आशिल्ले प्रेस मिडिया आणि पयलेच फावटी खूप मोठ्या प्रमाणात हांगासर आयिल्ल्या म्हज्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिक संघटनेच्या सगळे पदाधिकारी आसतले, तांची भुरगीं आसतलीं आणि खूप मोठ्या प्रमाणात आशिल्लीं सगळीं हांगासर आशिल्लीं भुरगीं हांव परत एकदां म्हणजे क्रांती दिनाच्यो सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता आणि म्हज्या बरोबर एकदांच घोशणा दिवची ही सगळ्या जाणांक विनंती करता. भारत माता की भुरग्यांक भारत माता की. क्रांती दिनाचा वंदे. लोहिया आयलो रे, लोहिया आयलो रे. 18 जूनाच्या ह्या दिसा गोंयांत एकूच सगळीकडे आवाज जालो की गोंयांत लोहिया आयलो रे आणि गोंयांत मुक्ती चळवळीक परत एकदां म्हणजे नेट आयलो आणि खऱ्या अर्थात गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामाची मशाल परत एकदां गोंयच्या प्रत्येकाच्या काळजांतल्यान पेटली आणि ही पेट्टा आसतना सुद्धा वट्ट आमकां 14 वर्सां लागली. कारण भारत देश 1947 स्वतंत्र जालो आणि 47च्या उपरांत वट्ट 14 वर्सांनी म्हणजे 1961 ह्या दिसा गोंयाक मुक्ती मेळ्ळी. आमकां 14 वर्सां सोंसलेले हाल, अपेक्षा, कश्ट आणि बलिदान आणि त्याग हो आमी विसरूंक ना आणि नक्कीच म्हजें सरकार तर मुळीतूच विसरूंक ना. म्हणून तर 1955तल्या स्वतंत्र सेनातल्या संग्रामाक
म्हणजे ज्यांच्या प्राणाची आहुती दिली, पत्रादेवीच्या त्या पुण्य स्मारकाचेर म्हणजे ज्यांच्या प्राणाचे बलिदान दिले ज्यांच्यानी, तांकां आयजूय बी 60 वर्साच्या उपरांत सुद्धा तांकां सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आणि 10 लाख रुपयाचो चेक हो तांकां जे आयडेंटिफायड जाले ते पावले. म्हणून तर आज महाराष्ट्रांतल्यान नागपूर हांगासरले थोरात, चंद्रपूर हांगासरले थोरात हे 1955 तांचे बलिदान जाल्ले आणि तांचो सुपुत्र आज आमच्या व्यासपीठाचेर आयलो. तांकां आमी आज म्हणजे सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आणि 10 लाख रुपयाचो चेक हो त्या याद करून दिलो. हांवें याद इतक्याच खातीर करता म्हणजे कर्नल बेनीपाल सिंग हे 21 वर्साचे तरुण ह्याच म्हणजे सत्याग्रहात बलिदान पडिल्ले. तांची ती वीर माता आयजूय बी म्हणजे आयजूय हयात आसा. त्या वीर मातेक वंदन करपाचो अभिमान म्हाका मेळ्ळो. थंय हरियाणाक हांगासर वचून म्हणजे कर्नल बेनीपाल सिंग यांची वीर पत्नी हिका आमी हॉनर करपाचें काम म्हज्या सरकारान सातत्यात केलां. हांवें सांगता इतक्याकूच की इतिहास विसरपाक जायना. आमी इतिहास याद दवरता तीच फुडली बरी पिढी तयार जाता. आणि म्हणून म्हणजे ह्या गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामात ज्यांच्यांनी वांटो घेतलो अशा प्रत्येकाक फाटल्या 7 वर्साच्या कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या वेळार आमी तेंचो गौरव करपाचें काम हे सातत्यात फुडें येलां. ताकाच याद दवरून आमी जशें म्हणटा की दैनिक तरुण भारत आणि दैनिक केसरी म्हणजे लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांच्या 5व्या पिढीतले आज रोहित टिळक आमच्या मदीं हजर आसा. आणि ज्या दैनिक केसरीत सुद्धा खूप मोठो वांटो पुण्याच्याच गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामात उचललो. तांचेय बी आज हांव अभिनंदन करता गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन. आणि म्हणून तर आज तांकां प्रमाणपत्र हे आमच्या राज्यपालांच्या हस्ते आमी दिले. दैनिक तरुण भारत हांचो सदोदीत म्हणजे गोंय मुक्ती संग्रामाच्या उपरांत तांचो वांटो आसात, बट गोंय मुक्ती संग्रामात सुद्धा म्हणजे मामा ठाकूर आज तांच्यांनी आयले. तांचे वडील हांच्यांनी खूप मोठ्या प्रमाणात म्हणजे बेळगांवांतले एखादे जर गोंय मुक्तीतले केंद्र खंयचे आशिल्ले आसत जाल्यार ते दैनिक तरुण भारतले तेन्नाचे ऑफिस आसतलें की तेंच्यांनी खूप मोठ्या प्रमाणात ह्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक त्या भागात रावताले सपोर्ट करपाचो आणि वेळच्या वेळी आवाज उठोवपाचो. भारतभरातल्या स्वातंत्र्य सैनिकांक, महाराष्ट्र कर्नाटकांतल्या स्वातंत्र्य सैनिकांक एकीकडे हाडपाचें काम हे दैनिक तरुण भारतात आणि तांचे वडील हे ठाकूर हांच्यांनी बी खूप मोठ्या प्रमाणात केल्लो. तांचोय हॉनर करपाचें काम म्हज्या आज सरकारात केलां. म्हाका सांगपाक खूप अभिमान दिसता की अशाच पद्दतीन भारतभरातले स्वातंत्र्य सैनिक वेगवेगळ्यो संघटना हांच्यांनी 1947 ते 1961 पर्यंत म्हणजे खूप मोठ्या प्रमाणात गोंयच्या मुक्ती संग्रामा खातीरूय वांटो घेतला. आणि हे करता आसतना गोंयांतले सुद्धा तमाम स्वातंत्र्य सैनिक ह्या हातूंतल्यान बलिदान दिली, प्राणाची आहुती दिली. आणि हातूंतले म्हणजे आमी सगळ्यात पयलीं प्राणाची आहुती दिवपी स्वर्गेस्त बाळाराया मापारी हांकां बाळाराया मापारी हांचो मरणोत्तर म्हणजे तांचो सत्कार आसतलो किंवा तांच्या स्मारकाचेर म्हणजे आमी म्हणटा की सरकारी कार्यक्रम करपाचो आसतल्याच्या त्या स्मारकाचेर म्हज्याच सरकाराच्या कार्यकाळात सुरवात जालो. हेंय सांगपा खातीर म्हाका खूब अभिमान जाता. मागीर तो दिपाजी राणेंचो बंड आसूनी किंवा कुंकळेचो उठाव आसूनी किंवा पिंतूस बंड आसूनी ह्या सगळ्या जाणांक गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात जालें. हे सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. हांव मोठ्या अभिमानान सांगता आज कुंकळेंतलो उठाव, पिंटोंचो बंड आणि दिपाजी राणेंचो बंड हांचो म्हणजे हांकां हॉनर दिवपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात सुरवात जालां. आज डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आणि डॉक्टर जुलियो मिनेझीस म्हणजे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे खरें म्हणजे रेस्ट घेवपा खातीर हांगासर आयिल्ले. डॉक्टर जुलियो मिनेझीस तांच्या घरा कडेन तांच्यांनी पळयलो की पोर्तुगीजाच्या ह्या अत्याचाराच्या आड पोर्तुगीजात गोंयांत चल्लेलो अत्याचाराच्या विरोधात आवाज उठोवपा खातीर पयलेच फावटी तांच्यांनी जी जाहीर मिटींग मडगांवांतल्या लोहिया मैदानाचेर आपयली. आणि त्या लोहिया मैदानाचे हे क्रांती मैदानात ताज्या उपरांत म्हणजे उठाव हो पुराय गोंयांत जालो. आणि आतांच पळयल्या ल्हानशा शॉर्ट फिल्मांतल्यान तुमी पळयलें की म्हापसा, पेडण्या, सत्तरी ह्या सगळी कडल्यान लोक हे खूप मोठ्या प्रमाणांतल्यान त्या लोहिया मैदानाचेर जमा जाले. आणि 18 जून 1946 उपरांत कंटिन्युअसली ही ज्योत पेटत उरली. ताज्या उपरांत जावपी 1954तलो सत्याग्रह, ताज्या उपरांत जावपी 1955तलो सत्याग्रह आणि ताज्या उपरांत म्हणजे गोंयांतल्या कितल्याशाच स्वातंत्र्य सैनिकांक आपल्या प्राणाची आहुती दिवची पडली. आणि तातूंतल्यान कितलेशेच फ्रिडम फायटर जावं तो पुरुषोत्तम काकोडकर, मोहन रानडे, डॉक्टर जुलियो मिनेझीस, पीटर आल्वारीस, वामन सरदेसाय, लक्ष्मीकांत बेंबरे, सुधाताई जोशी असे कितलेशेच तमाम स्वातंत्र्य सैनीक आसतले तांच्यांनी ह्या गोंया खातीर आपलें जायतें काम केलें. आणि ताज्या उपरांत विजय ऑपरेशन 1961 गोंय स्वातंत्र्य संग्राम
गोंय स्वतंत्र मेळपाचें काम हे 1961 जालें. हे सगळें करता आसतना आमी टी.बी. कुन्ना हांकांय बी म्हणजे हांच्याय स्मारकाक बंधन करता आणि तांच्यांनी केल्लें काम आमी सातत्यात सदोदीत याद दवरता. म्हणजे गोंयांत नॅशनलिस्ट म्हणून म्हणजे जेंकां आमी म्हणटा की जेंच्यांनी गोंयांतलो आवाज हो मुंबय आनी महाराष्ट्रांत उठोवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार डॉक्टर टी.बी. कुन्ना हांच्याच मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी उठोवपाचें काम केलें. सदोदीत म्हणजे ह्या सारकिल्ले फ्रीडम फायटर्स ज्यांच्यांनी कितलींशींच वर्सां म्हणजे कश्ट केले, सहन केले आणि आमी पळयता की 1961च्या उपरांत तांच्या भुरग्यांक म्हणजे फ्रीडम फायटर्स कॅटेगरींतल्या भुरग्यांक की लेटर ऑफर दिवपाचें काम हे सरकारान सुरवात केलें. हांव जस्ट रिव्ह्यू घेतालो पळयतालो की 70% भुरग्यांची लेटरां जी आसा ही म्हज्या सरकाराच्या टेन्युअरान दिली. हें सांगता आसतना म्हाका खूब बसता. जवळपास 288 लेटर्स आमी एकदां न्ही दोनदा ही स्कीम ओपन केली आणि त्या भुरग्यांक परत एकदा म्हणजे त्यांचे जर चुकून कोणी उरला आसत सुद्धा जाल्यारूय तांकां ती ऑफर लेटर दिवची. आज आमी 22 स्वतंत्र सैनिकांच्या भुरग्यांक आज 22 भुरग्यांक ऑफर लेटर दिता आणि उरलेल्या जवळपास 40 भुरग्यांक तांकांय ऑफर लेटर फुडल्या वर्सभराच्या कार्यकाळात दितले. हांवें हें फक्त इतक्याच खातीर सांगता आमी स्वतंत्र सैनिकांचें बलिदान विसरूंक ना. त्यांचो राष्ट्रप्रेम आणि तेंच्यांनी केल्लो त्याग हो आमी विसरूंक ना. त्यांच्या नेक्स्ट जनरेशना खातीर तरी ते फावा जावचे म्हणून म्हजें सरकार जें आसा हें सदोदीत हें याद दवरलेलें आसा. पत्रादेवीचें स्मारक थोड्याच दिसाच्या भितर पुराय जावपाचें आसा. हय थोडोसो उशीर लागलो आसतलो बट 60 वर्सां उपरांत काय जायना. म्हणजे 1955 तेंच्यांनी दिल्ल्या प्राणाची आहुती आयजूय आमकां याद आसा आणि ती तेवत कायम आमच्या मनात उरची, कायम गोंयच्या फुडल्या जनरेशनान उरची. हें स्मारक कित्या खातीर तर हें स्मारक इतक्याच खातीर की देशभरांतल्यान आयिल्ल्या जवळपास 33 फ्रीडम फायटर्स हांच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती त्या पत्रादेवीच्या स्मारकाचेर दिली. ही जनरेशनाचे जनरेशन आमकां सातत्यात गोंयच्या फुडल्या जनरेशनाक याद उरपाक जाय म्हणून ते पत्रादेवीचें स्मारक आसा. थोड्या दिसाच्या भितर ताचें आमी अनावरण करतले. त्या 33 हुतात्म्याची नांवां आणि त्याच भर गोंयभर जे फ्रीडम स्ट्रगलात हुतात्मे जाले त्या सगळ्यांची नांवां आनी हिस्ट्री त्या पत्रादेवीच्या स्मारकाचेर आसतले. ते कायमचे आमकां सदोदीत याद उरचे हाज्या खातीर आमचें सरकार हें वावुरता. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार फ्रीडम फायटरा खातीर आतांच पयलेच फावटी बाब दाद देसाय हांचें भाशण तांच्या भाशणांतल्यान फ्रीडम फायटरांचे वेगवेगळे विशय आसतले, तांची पेन्शन वाडोवपाचो विशय आसतलो किंवा तांचे इतर विशय हे म्हज्या सरकारात सातत्यात सुटावे केल्ले आसा. आणि हे सुटावे करता आसतना तांकां वेळच्या वेळी योग्य त्यो फॅसिलिटीज दिवपा खातीर आमी सदोदीत हे वावरूच आसा. म्हणून आयच्या ह्या खाशेल्या दिसा हांव हयात असलेल्या आणि ज्ञात नासलेल्या असल्या सगळ्या फ्रीडम फायटरांक परत एकदा याद करता आणि तुमच्या बलिदाना खातीरच आज आमी ह्या स्वतंत्र गोंयांत ह्या मुक्त गोंयांत हे तुमचें बलिदान त्याग आसा म्हणून तर आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात आमी ती फळां अनुभवता. आमी पळयता की गोंय मुक्त जाल्या उपरांत 1961 पासून आयज पर्यंत गोंयांत येदो व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावपाक पावनाशिल्लें ते 2014च्या उपरांत खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना तुमकां गोंय दिसता. आणि हे सगळें करता आसतना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या विजनाचा सकयल आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हाच्या अंतर्गत आमी पळयता की वेगवेगळ्यो गजाली ह्या गोंय सरकारात सातत्यात लोकांच्या मुखार दवरल्या. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना पत्रादेवी पासून पोळे पर्यंत नॅशनल हायवे आसतलो किंवा मांडवी अटल सेतू आसतलो, जुवारी ब्रिज आसतलो, अशा वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो गजाली आमी सातत्यात करीत आयल्या. आणि हातूंत भर दिता आसतना आमी म्हणटा की ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट विच इज रुरल एंटरप्रिनरशिप आसतले, सेल्फ हेल्प ग्रुप आसतले, लोकल प्रोडक्शन आसतलें, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आसतलें, अशा पद्दतींतल्या लोकांक सक्षम करपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो कार्यावळी म्हज्या सरकारात सदोदीत फुडें हाडल्या. आणि सगळ्यात महत्वाचें म्हणजे म्हजें घर स्वातंत्र्याच्या उपरांत आपलें घर हें कायदेशीर जावचें म्हणून म्हज्या सरकारात म्हजें घर ही योजना हाडल्या. आणि सामान्य गोंयकाराचें घर हें ताज्या नांवार जावपा खातीर मागीर ते स्वताच्या जागेत बांदलेले आसूनी, कोमुदात जागेत आसूनी, रेव्हेन्यू प्रॉपर्टीज आसूनी किंवा म्हणजे आमी जशें म्हणटा की कूळ मुणकाराचें घर आसूनी, हें घर ताज्या नांवार जावपाची गरज आसा. कारण जो पर्यंत घर हें स्वताच्या नांवार ना तो पर्यंत मनशाक शांत न्हीज पडूं शकना. हें घर आपल्या नांवार जावपा खातीरच सरकारात म्हजें घर नांवाची योजना हाडून ऑलरेडी आपलें घर हें ताज्या नांवार करपाक सुरवात केला.
सरकारान अंत्योदय सर्वोदय आणि ग्रामोदय या तत्वाचेर काम करता असताना कुशावती नावाचो नवीन तिसरी डिस्ट्रिक्ट तयार केल्या आणि तिसरी डिस्ट्रिक्ट तयार करता असताना प्रशासनातले सगळे काम हे अंत्योदय तत्वाचेर व्हरपा खातीर विशेष करून SC ST आणि OBC ह्या मोठ्या प्रमाणात असलेल्या या कुशावती डिस्ट्रिक्टात आम्ही प्रशासन लोकांच्या दारापर्यंत व्हरपा खातीर सातत्यात आम्ही कार्यरत असतले लोकांपर्यंत ह्यो सगळ्यो योजना तांच्यापर्यंत पावोवच्यो म्हणून आम्ही कार्यरत आसा. एड्युकेशनाच्या बाबतीत केल्ले आम्ही मोठे काम हे सगळ्यांच्या तुमच्या मुखार आसा. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट करता असतानाच आम्ही पळयता की नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स असतले, इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ असतले किंवा आता नुकत्योच 5 कॉलेजी युनिव्हर्सिटी कॅम्पसात जो नवीन इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपा खातीर घेतला, या अशा पद्धतीचे फ्युचरिस्टीक फुडल्या 50 वर्सांच्या कार्यकाळा खातीर गोंयच्या भुरग्यांक कशा पद्धतीचे एड्युकेशन जाय हे दिवचे म्हणून आमचे सरकार कार्यरत आसा. आणि हे सगळे करता असताना सुद्धा म्हणजे एकूय गोंयचे भुरगे आपल्याकडे कदाचित फीज भरपाक पयशे ना म्हणून फाटीं उरचे न्ही म्हणून CM स्कॉलरशीप पोर्टल नावाचो नवीन पोर्टल सुरवात करून तांकां CM स्कॉलरशिपीच्या माध्यमांतल्यान मदत करपा खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत कार्यरत आसा. आणि हे कॅर्स ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान स्किल बेस्ड एड्युकेशन असतलें, डिजिटल एड्युकेशन असतलें किंवा एक्सपिरियन्शियल लर्निंग असतलें अशा पद्धतीच्यो विविध योजना आमचें सरकार फुडें व्हरत आसा. होलिस्टीक डेव्हलपमेंट गोंयची जावची, इनोव्हेशन आनी एंटरप्रिनरशीप गोंयांत आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणात येवचें आणि मल्टी डिसिप्लिनरी एड्युकेशन भुरग्यांक मेळचें हाच्या खातीर आमचें गोंयचें सरकार हे कार्यरत आसा. एम्प्लॉयमेंट आणि यूथ हाच्या खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत हय गोंयांत असलेल्या मोठ्या प्रमाणात रोजगाराच्यो संधी उपलब्ध करच्यो आणि त्यो गोंयच्या तरणाट्यांक मेळच्यो. सरकारात असतल्यो किंवा बिन सरकारी इंडस्ट्रीज ह्यातूर असतल्यो हाच्या खातीरय गोंय सरकार खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे कार्यरत आसा. आणि ताकाच लागून हल्लीच आमी मोठ्या प्रमाणात रोजगार मेळाव्याचे प्रायव्हेट सेक्टरातूय आयोजित केला. स्टाफ सिलेक्शन आतांच बाबदाद देसाय हांच्यानी ताची तोखणाय केली. गोंयच्या भुरग्यांक हे ट्रान्सफर आनी मेरीट बेस्ड सगळे भुरगे ह्या सरकारी नोकरेत येवचे आणि प्रायव्हेट सेक्टरातूय बी अशाच पद्धतीत नोकऱ्यो मेळच्यो म्हणून आमचें सरकार कार्यरत आसा. अप्रेंटिसशीप आसतली, इंटर्नशीप आसतली, स्कील बेस्ड एड्युकेशन हातूर खूब मोठ्या प्रमाणात भुरग्यांचे कौशल्य आणि खूब मोठ्या प्रमाणात वाडचे म्हणून आमचें सरकार हे कार्यरत आसा. गोंय राज्य हे टुरिजमा खातीर गणलें वता आणि हे टुरिजम डेव्हलप करता असताना सस्टेनेबल टुरिजम, इको टुरिजम, हेरिटेज टुरिजम, स्पिरिच्युअल टुरिजम, वेलनेस टुरिजम आणि इंटरनेट टुरिजम हे खूब मोठ्या प्रमाणात डेव्हलप करपा खातीर आमचें सरकार कार्यरत आसा. म्हणजे फ्युचरिस्टीक आमी म्हणटा की भारत देशांतली गोंय हे टुरिजम हे राजधानी जावची म्हणून तर हे इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब मोठ्या प्रमाणात डेव्हलप करता असताना ताका लागपी ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करप हेय म्हज्या सरकारात खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केल्ली आसा. गोंयांतले वेगवेगळे अचिव्हर्स आज आमी पळयता म्हणजे जावं ते कावी आर्टाच्या निमित्तान सागर मोळी सारकेलो भुरगो जर राष्ट्रपतीच्या हस्ते गौरव जाता जाल्यार गोंयांतलो नामवंत गोमंत भूषण अजित कडकडे जो गोंयचें नांव पुराय भारतभर हे आपल्या गायनाच्या माध्यमांतल्यान व्हरता. म्हणजे स्वातंत्र्य सैनिकांनी तेंच्यांनी केल्लें बलिदान आज व्यर्थ वचूंक ना हें सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. कारण गोंयकाराक खऱ्या अर्थात तांच्यांनी पळयिल्लें स्वप्न भांगराळें गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या विजना खातीर म्हणजे विकसीत भारत 2047 जाता असताना विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर सो आतांच तुमकां सगळ्या जाणांक उलो मारता की विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो तेंको हो गरजेचो आसा. आमी जशें म्हणटा की प्रशासनातले अधिकारी, मुख्यमंत्री, मंत्री हे फक्त इतकेच मेळोन सो हे विकसीत गोवा करूंक शकचे ना तर गोंयांतलो प्रत्येक गोंयकार मागीर तो भुरगो आसूनी जाणटो आसूनी सगळे जाण हे मेळोनूच आमी स्वयंपूर्ण गोंय आणि विकसीत गोंय करपाक शकतले. तुमचो आस्पाव हातूंत आसतलो हाची हांव अपेक्षा करता आणि परत एकदां क्रांती दिनाच्यो शुभेच्छा सगळ्या जाणांक दिता आणि म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. चडांत चड देव बरें करूं सर. जांकां लागून जांचे खातीर आयज आमी हें स्वातंत्र्य भोगता त्या सगळ्या ज्ञात अज्ञात सुटके झुजाऱ्यांची याद, तांचे शौर्य, बलिदान, त्याग सदांच दर एकल्याच्या मनान आणि स्मरणात आसतलो. त्या समेस्त धाडसी झुजाऱ्यांक नमळां येणार गा. आता गोंय राज्याचे मानादीक राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपति राजू जी हांकां उलोवप करपाची विनंती करता. सर, आपसे अनुरोध है कि आप आज इस अवसर पर अपने विचार साझा करें.
Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant ji, Honorable Union Minister of State for Power and New Renewable Energy, Honorable Ministers, Honorable Leader of the Opposition, respected freedom fighters, family members of martyrs, officers of the Goa government, distinguished guests, members of the media, my dear brothers and sisters. It is a matter of immense pride and privilege to join you today on the historic occasion of Goa Revolution Day, Kranti Din. Every year on June 18th, we remember a defining moment in Goa's history. On this day in 1946, the people of Goa overcame fear and raised their voices against colonial rule. The movement that began then eventually led to the liberation of Goa on 19th December 1961 and its rightful place in the Union of India. Today we pay tribute to the brave men and women whose sacrifices, courage and determination made freedom possible. Their struggle reminds us that liberty is never granted freely. It is earned through perseverance, unity and sacrifice. For more than 4.5 centuries, Goa remained under Portuguese rule. Despite restrictions on civil liberties and democratic rights, the spirit of freedom continued to live in the hearts of the Goan people. The turning point came on 18 June 1946 when Dr. Ram Manohar Lohia, while staying in Goa with his close friend Dr. Julio Meneses, witnessed the denial of basic freedoms of the people. Deeply moved by these injustices, Dr. Lohia chose not to remain silent. At a historic gathering in Maragao, he called upon the people to stand up for their rights, dignity and freedom. His message ignited a powerful movement. Although the colonial authorities responded with repression, arrests, the barrier of fear had been broken. A new chapter had begun in Goa's struggle for liberation. As we commemorate this day, we pay a heartful tribute to Dr. Ram Manohar Lohia, Dr. Meneses, and countless freedom fighters who kept the movement alive. Their courage continues to inspire generations. The Goan freedom movement was remarkable for its unity. People from different religions, languages, communities and backgrounds came together for a common cause. Students, teachers, farmers, workers, writers and citizens joined in hand in the pursuit of freedom and justice. The years following 1946 saw growing resistance and increasing support from across India. The cause of Goa's freedom became a national concern. Finally, on 19th December 61, Goa, Daman and Diu were liberated through Operation Vijay, bringing an end to centuries of colonial rule. On this occasion, we express our deepest gratitude to the personnel of the Indian Armed Forces whose courage and professionalism
helped fulfill the aspirations of generations of Goans. Since liberation, Goa has achieved remarkable progress. Today it is recognized as its high literacy, strong social indicators, vibrant economy, rich culture, and democratic values. Goa has successfully preserved its unique identity while embracing development and modernity. Yet, as we celebrate our achievements, we must also look ahead. Challenges such as environmental conservation, sustainable development, climate resilience, technological advancement, and social inclusion require our collective attention. The lessons of the freedom movement remain relevant even today. Every generation has its responsibilities, just as our freedom fighters faced the challenges of their time with courage and conviction. We must address the challenges of our era with wisdom, integrity, and commitment. The future of Goa rests in your hands. Learn about the sacrifices that secured the freedom we enjoy today. Let the values of patriotism, responsibility, compassion, and excellence guide our actions. The greatest tribute we can pay to our freedom fighters is to build a society that reflects their dreams and aspirations. As we celebrate Goa's Revolutionary Day, let us renew our commitment to democracy, constitutional values, social harmony, and environmental stewardship. Let us preserve Goa's rich heritage while building a future of a prosperous, inclusive, and sustainable Goa. On this sacred occasion, I bow my head in respectful tribute to all those brave men and women whose sacrifice made Goa's liberation possible. May their courage continue to inspire us. Jai Hind, Jai Goa. बहुत बहुत धन्यवाद सर. समेस्तान गोय क्रांती दिसाची परतून एक फावट उर्बेभरीत परबी. आमची गोमंत भूंय नितळ आणि हरीत दवरुया, तिका जपूया, हिवूय आमची सगळ्यांची सुटके झुजाऱ्यांक नमळाईची आर्गां आसतली. आयच्या क्रांती दिसाच्या कार्यावळीचो समारोप राष्ट्रगानान करतात. राष्ट्रविस्तार करता.